रुमडामळ पंचायतीच्या पांच पंच वांगड्यांनी युनायटेड फॉर रुमडामळ म्हण फ्रंट तयार केला. तांच्यांनी रुमडामळाच्या हिता खातीर एकवटान वावुरपाचो विचार केला. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. म्हजें नांव मोहम्मद समिउल्ला फनीबान. हांव एक्स सरपंच रुमडामळाचो आनी प्रेजेंट आनी एक फावटी निवडून येयल्लो मेंबर. आमी पांच जाणां मेळोन ही रुमडामळाची एक बॉडी केल्या, युनायटेड फॉर रुमडामळ. आनी हे आमी सगळे थांबोवन दवरलां की ही 5 वर्सां आमी बरे भशेन पंचायत चलयतले. तशेंच आमी आयज आमचे जो कोण सरपंच जातलो, डेप्युटी सरपंच, तेंची नांवां हांव जाहीर करता. फर्स्ट टर्म 2.5 वर्सां मुबिना फनीबन हे सरपंच जातले. तसोच डेप्युटी सरपंच आमचो मुस्तफा दोड्डमनी हो 2.5 वर्सां डेप्युटी सरपंच जातलो. तशेंच मागीर सेकंड टर्माक जुबेदा हे सरपंच जातले आनी तसोच आमचो उमरान पठाण हो डेप्युटी सरपंच जातलो. आनी आमकां लोकांक दाखोवन दिवपा जाय की आमी रुमडामळाक लागून कितें करपाक शकता. आनी हेज्या पयलीं हांव तीन फावटी निवडून येयल्लो. हांवें लोकांक लागून खूब काम केलां. लोकांक लागून जाता तितली सोशल वर्क हांवें काम करून लोकांक हांवें हॅपी दवरल्या. आनी तशेंच त्या लोकांनी आमकां कितें केलां, जाय तशें आमकां वोटींग दिलां आनी आमकां चडान चड मतांनी निवडून दिलां. कित्याक ही आमकां लोकांनी पावती दिल्या की तुमी एक बरें काम करपाक मुखार सरल्या, ताका लागून तुमी एक बरें काम करा म्हूण लोकांनी आमकां फूल सपोर्ट, आपलो तेंको दिला. तशेंच आमी लोकांक आनी एक फावट ही 5 वर्सां बरे भाशेन काम करून आनी बरो सपोर्ट तांकां आमी करून आनी बरीं कामां करून दाखयतले. आनी एक गोश्ट आसा की रुमडामळान आतां एक रुमरस सारकी स्प्रेड जाल्या. तरेतरेन लोक हालोवपाक सोदता, हो थंय गेलो, हो थंय, हो हे सायडीन गेलो. केन्ना हेका मुस्तफाक ओडटा, केन्ना पठाणाक ओडटा, केन्ना जुबेदाक फोन करता, केन्ना म्हाका फोन करता. हे आमी रुमरस आमी हे आमी सारके थांबोवन गेला. आमी सगळे युनायटेड आहा. हे रुमरस तुमी स्प्रेड करनाका. कितें जाल्यार आमी फुटपाचें ना. आमी हे सारकें थांबोवन दवरला. We are united for Rumdamol आनी रुमडामळाक लागून बरें आमी काम करून दाखयतले.